अटल सेतूच्या कामात L&T ह्या कंत्राटदारा आड फौजदारी कागाळ नोंद करची अशी मागणी आम आदमी पक्षान केल्या. नवे राजभवन बांदचे परस अटल सेतूचे काम करा, भलायकी मळार उदरगत करा असो सल्लो आपान सरकाराक दिला. सरकार प्रश्नूच विचारूंक मेळना अशी टिका आपाचो गोय अध्यक्ष अमित पालेकरान केल्या. पहिले म्हणजे राजभवन रिकन्स्ट्रक्शन वेदर इट इज नेसेसरी. इट इज अ व्हेरी ब्युटिफूल पॅलेशियल प्लेस. ते सगळे डिस्ट्रॉय करून पैसे खर्च करून जेन्ना गोंयची परिस्थिती जी आर्थीक परिस्थिती आसा दॅट इज इन अ वर्स्ट स्टेट अँड यू आर बर्डनिंग स्टेट वीथ अनदर बिग ह्यूज एक्सपेन्सीस फॉर नो रिजन at exchequers money, public funds. I think it is total waste of money. ते जे स्ट्रक्चर आसा ताका बरे भशेन ब्युटिफाय करप, दॅट इज द ओनली ऑप्शन दॅट गव्हर्मेंट शूड हॅव चोजन. आय थिंक रिकन्स्ट्रक्शन इज कंप्लीट वेस्ट ऑफ मनी अँड इट इज playing with people's money. When Goa is not in a state to deal and pay government salaries on time, to repair roads on time, health sector is in doldrums. Super speciality block परत यूज करना, तो पयली जाग्यार घाला, हेल्थ सेक्टर जाग्यार घाला. तो अटल सेतू विच इज अ पीक ऑफ करप्शन विच कॉजीज एक्सिडेंट्स एवरी डे. थंय तुमी क्रिमिनल इन्व्हेस्टिगेशन स्टार्ट करा, ताका रिपेर करा, रोड्स कंप्लीट करा, गांवांनी रस्ते फोडल्या, लायट पयली सारक्यो करा, हें सगळें करा आनी मागीर राजभवन बांदा.